आज आम्ही हांगासर मारिया फिलिप फर्नांडीस तिच्या घरा जिची मर्डर जाल्या तेन्ना तिका मेळपाक आयज त्याचे चलन मेळपाक आमी आयज तिच्या घरा कडेन हांगासर आमची महिला काँग्रेस आमची ऑल गोवा अध्यक्षा सो प्रतीक्षा खलप आणि त्याची टीम हांगा आयज पावल्ली आसा। त्या दिसा ज्या दिसा ह्यो रातचो एक इन्सिडंट जालो त्याच्या दुसऱ्याच दिसा आमी हांगा पुलीस स्टेशनाचेर विजीट करून काँग्रेसी मार्फत आमी इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावला कितें जाला हेची आमी चवकशी करून त्याच्या फॅमिलीक आमी घरा कडेन हांगासर भेट दिल्ली। तर आयज त्याच भाशेन आमची अध्यक्ष आउट ऑफ स्टेशन आसली ती आयजूच पावल्या तेका लागून ती सुद्दां आयज हांगासर विजीट करून आयज इन्व्हेस्टिगेशन कशें आसा कितें आसा हें जाणून घेवपा खातीर आनी तेच्या फॅमिलीक तेंच्यांनी विजीट करपा खातीर ती हांगा आयज पावली। आमकां इतलें सांगपाचें आसा जे कितें इन्सिडंट सद्या चल्ल्यात हे सामके वायट चल्ल्यात। आयज दिवसा धवळ्या आयज आमच्या गोंयकारांक लोक हे दिल्लीकार मारपाक लागल्यात आनी हांव परतून म्हणटा की हेंकां इतलें डेरिंग कशें हे कोणाच्या जिवार उठतात आनी हेंकां सपोर्ट करता कोण हे कितें तरी सपोर्टा शिवाय ते उडानात। आयज तो गाडी मारता आनी तसोच चलत रावता उबो रावन पळयना हेका एक्सिडेंट म्हणना हेका मर्डर म्हणटा ना जाल्यार तो उबो रावन पळयतलो आसलो तिका कितें जालां कितें कशी आसा कितें आसा आयज तो उतरून सुद्दां तेणी पळोवंक ना तो तसोच उठला आनी डायरेक्ट चलत रावलो गाडी ओडून म्हणजे तेका मर्डर ती करपाची आसा। सेकेंडली पयर आमचे मांद्र्या ह्या जुन्या सोड्याचे सगळे भाव पयरच्या रातीक थिंगा जमले तेंच्यांनी सगळे त्याच्या निदर्शनाक हाडून दिले PIच्या की तुमी तेका कशी वागणूक हायफाय तेका दितात AC रुमान त्याच भाशेन तेचे कडेन कशी तुमी तेका हाय प्रोफेशनल तेका तुमी ट्रिटमेंट दितात हे तांकां दाखोवन दिलें। कितलोसोच लोक थंय जमलेलो आयज इन्व्हेस्टिगेशना वयर आनी कितें वयर तेंचे कितें प्रोसिजर चल्ला त्याच्या वयर तेंच्यांनी कितें जापो विचारपाक जाय तितलें तांकां विचारलें। आयज खंय तरी तांकां हे सगळे सॉफ्ट कॉर्नर आसा ज्या पद्दतीन आयज अमर बांदेकरची केस आयज ही मारिया फिलिप फर्नांडीसाची केस आमचे मांद्रेचे माजी सरपंच पंच मेंबर महेश कोनाडकरची केस अशे हे सद्या मांद्र्यातलेच केशी बाकी शिवोले आसागांव हे वेगळे पण ह्या केशीने आयज ह्या PIक फाटले फावटी ट्रान्सफर केलो। हांव अशें म्हणटा की तेका तुमी ट्रान्सफर कित्याक केल्यात तो फॉल्टी आसा म्हणून तुमी तेका ट्रान्सफर केल्यात आनी तेका जर फॉल्टी आसा ट्रान्सफर केल्यात जाल्यार परतून तेका कित्याक हाडल्यात तुमी तुमकां पयलीं खबर ना तो बरो आसलो म्हणून तुमी फॉल्टी आसा म्हणून तेका ट्रान्सफर करतात आनी 15 दिसां भितर हांगा हाडटात म्हणजे हे खंय तरी आमच्या लोकांच्या दोळ्यांत धूळ फेकतात तुमी। आयज हे सगळे पळय आसा हे न्यू पुलीस स्टेशन हांगा पळय जालां हे पुलीस स्टेशन बऱ्याक जावं ना हे फक्त कित्याक जालां हप्ते घेवपाक जाला काय आनी कित्याक जालां हे सगळ्या जनतेक खबर आसा अख्ख्या मांद्रेच्या लोकांक खबर आसा। हेच्या पयलीं आमच्या हरमालान आउटपोस्ट असले तेतूनच जर सुदारणा करून तेका जर मातशी खंय तरी तेका चालना दिल्ली जाल्यार खूब बरें आसलें पण इतले क्रायम जाय नासले। आयज हांगासर क्रायम जाले कितले पण हे क्रायम कित्याक जाता तर कोणाकूच कायद्याचो भंय उरोवंक ना पुलिशेचो भंय उरोवंक ना हेचेर पुलिशेचो कंट्रोल ना हेचेर सरकाराचो कंट्रोल ना तेका लागून हे क्रायम वाडत आसात हे सामकें सिद्ध जाल्लें आसा। तेका लागून खंय तरी कठोरांतली कठोर तेका पनिशमेंट जावपाक जाय जेणे करून दुसऱ्याक परतून आनी डेरिंग जावप करना हे अशें करपाक हे आमकां फुडें फुडें धोको आसा। आतांच सद्या भायर सरपाक आमी सुरक्षीत ना आनी आमकां आमचे लोक सुद्दां आतां घरा कडेन सुद्दां कोणूच फॅमिली भुरग्याक भायर धाडपाक तयार ना। आमी आतां बिचार पळयता बिचार 7 काळोख पडटा म्हणसर सगळे लोक घरा कवर जाता कित्याक आयज टुरिजम सगळो काबार जाला हे भानगडी अशा भानगडीक लागून कोणूच थंय जीव पातवंक तयार ना न्हू। ओके थँक्यू मॅडम तुम्ही आता विजीट केले कितें जाणून घेतले आणि कशा पद्धतीने तांकां सरकार कडल्यान किंवा तुमच्या पक्षा कडल्यान मदत जातली जेचेर अन्याय जाला कशें फुडें हे जातली प्रक्रिया। तर आमी आयज महिला काँग्रेसीची महिला आनी आमचे काँग्रेसीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट नारायण रेडकर आसा ते विजीट घेवपाक आयिल्ली कंडोलन्स आमच्या भावाची आमची माय म्हटल्यार जाता आमी मारिया फिलिप फर्नांडीस कशा तरेन कशा रितीन तिका मारला हांगा मर्डर जाल्लो आसा तिजो ह्यो आमी पयलो आनी CCTV फुटेज पयले जशा तरेन तिका मारला हे खंयचोच नॉर्मल तकलेन मनीस आसलेलो ही असली गोष्ट करूंक शकना
तेजो मायंडसेट सारको क्रिमिनल आसता तसो मायंडसेट आसूंकूच जाय, नाल्यार कोण आमचे असले गोंयकार अशे कोणूच असली केन्ना क्रायम करूंक शकना. ज्या तरेन तिका मारला, एक ब्रुटल एक्सिडंट जसो केला, एक्सिडंट म्हणपाचोच न्हू तो मर्डर, आनी ते पळोवन सारके दोळ्यान अश्रू येतात, दुखां येतात की आयज खंय पावला गोंय. हे आतां कितले हो इन्सिडंट चवथो आसतलो जो आमी असो पळयला. मांद्र्याच ह्या वाठारांत घडलेले इन्सिडंट पळयत जाल्यार एक भावाक मारलो ते आसा बिचार, फक्त वॉकाक वयतना खुर्ची हालयली म्हणून मारहाण केली, तो मेलो. आतां अशेंच हिका बसलेली आसतना आपलो बिझनस धंदो करता, कार्य करता, एक सादेशें घर आसा तेंचें, आपले कसले कश्ट करतात, दिसाचे कश्ट करून आपले स्वताचें पोट भरतात. तसल्या मनशाक जर हे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन येता दिल्लीकार आनी तेंचेर गाडयो वयर चडोवन कांयच जावंक ना कशें वयतात, तांकां दिसता कितें हें कितें जालां गोंयचें आतां. दिल्ली काय मिर्जापूर सगळ्यान हायस्ट क्रायम रेट जी खंयच्या स्टेटीन आसा नाल्यार सिटीन आसा ती म्हणजे दिल्ली, हें आमकां खबर आसा भारतांत. हे सगळे दिल्लीकार आतां हांगा येवन रावलात, आपलो वेवसाय करतात, घरां घेवन रावला आनी सरकाराचो तांकां फूल सपोर्ट आसा. हे सपोर्ट आसा सरकार म्हणून म्हणटात आमी सरकार हे गोंयचे की हे दिल्लीकारांचें सरकार. हेजेर आतां आमकां विचार आनी विनिमय करचो पडलो. आनी आतां जर लोक सगळे भायर सरना, एकठांय जायना सरकारा विरुद्ध, जाल्यार ही वेळ आसा आतां सगळ्यांनी एकठांय जावपाची, सरकारा विरुद्ध आवाज करपाची की आमच्या ह्या दोनूय भावांक, मांद्र्याच्या ह्या सन ऑफ द सॉयल म्हणटा तेंच्या बरोबर जस्टीस जावपाक जाय, हेजी आमी डिमांड करता. ताका अरेस्ट केला, पण कसली VIP ट्रिटमेंट दिवन अरेस्ट केला. आमचो हांगा एक सोशल एक्टिविस्ट, तेणी कसले तरी CM विरुद्ध उतरां काडली म्हणून ताका तोंडाक काळे कपडे घालून डकॉयट आनी मर्डरर कसो ताका व्हेला उडून आनी ह्या क्रिमिनलाक जेणी खून केला ताका सारकी AC गाडी, VIP ट्रिटमेंट, पुलीस हाताक धरून बरे व्हरतात पुलीस स्टेशनान. कितें गॅरंटी की ताका भितर सुद्दां पुलीस स्टेशनान फूल VIP ट्रिटमेंट दिना आसतले. आमकां खात्री जाय सरकारा कडल्यान, आमची मागणी आसा सरकाराक की आमकां खात्री जाय ताका सारकी कठोर सजा जावंक जाय. मर्डर हे सेक्शन तेजेर घातला, पण ताका बेल मेळोंक जायना. कितें करतले, थोड्या दिसान दाखोवपाक म्हणून लोकांक शांत करपाक घालतले भितर पुलिसान, सगळी तांकां सोयी सुविधा प्रोवायड करतले आनी मागीर 4-5 दिसांनी बेल दिवन सोडटले. आमकां फुडें आमी हो मुद्दो घेतली एज महिला काँग्रेस, आनी काँग्रेस हे नात्यान सुद्दां आमी हो मुद्दो घेतली सरकारा कडेन, परत तेजो फॉलोअप करतली. जर ताका क्रिमिनलाक थंय दवरला काय सोडला हेजेर आमी फॉलोअप करतली आनी आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की कठोर सजा जावकूच जाय हेजेर. तांकां लायफ इम्प्रिजनमेंट ते कितें दितात ते, बट दीस इज अ प्रॉपर केस ऑफ मर्डर. आनी आमी सिंपथी व्यक्त करता आमची मांद्रेकारांची फॅमिली आसा बाय मारिया फर्नांडीस, त्यांच्या सोलाक एक कितें म्हणटात ते रेस्ट इन पीस आनी एक सद्गती लाभो, मोक्ष मेळोनी तांकां आनी तेज्या फॅमिलीक देवान एक ताकद दिवची हे बेर करपाक. आयज जे ते सोंसता तो ट्रॉमा तेंचेर जो आसा तो त्या व्यक्त करूंक शकना उतरांनी, पण आमी जी तेंची आयकली फूल स्टोरी तितून ह्यो सारको इनजस्टीस जाला आनी हेजेर न्याय ह्यो मेळोकूच जाय. मॅडम, तुमकां दिसता की गोंयचो कायदो सुवेवस्था बिगडल्या अशी? हय, हेजेर आतां म्हाका दिसता हांवें तुमकां म्हटलें तशें 5वो काय 6वो इन्सिडंट आसतलो. त्याचा शिवोले एका बायलेक दिल्लीकारान मर्सिडीज घेतली आनी मारून उडयली आनी रावन पळोवंक सुद्दां ना. अशें केन्नाच गोंयान घडनासलेलें. गोंयकार आयज तो जर भाव आसलेलो, दागलेली सा गाडी, तो उठून देंवतलो आसलो, पळयतले आसले बाबा कितें जालां, उठून पुलिसेक आपयतलो, एम्ब्युलन्स आपूण व्हरता आसले. आयज अशें जालां एकटो येता उठसूट मारता. आतां तो दीस उरूंक ना की ज्या दिसा एक दिल्लीकार स्वता घरान घुसतले आमच्या आनी आमकां मारतले आनी वयतले. अशी सुद्दां आमी पळय आयकपाक येता आमकां हाडी हाली, अशी सुद्दां घटना जातात. सो लॉ एंड ऑर्डर हो सारकोच बिगडलेलो आसा. खंय आमकां एक दीस एक गाडी दिसना, नायट पेट्रोलिंग जाता अशी पुलिसांची, रावतात आपले खंयच्या जंक्शनाचेर, RTO आसतात, पुलीस आसतात, पयशे घेतात बाबा भायले व्हेकल्स येयले टुरिस्टांक कडल्यान. पण हांगा जी खरी लॉ एंड ऑर्डरची सिच्युएशन जी बिगडलेली आसा, क्रायम रेट कितली वाडला. एक दीस तुमी आयज न्यूज पेपर, एक वर्तमानपत्र ओपन करा आनी पळयले, उघडले जाल्यार तेजेर फक्त क्रायमाचें आसता. कोणाक एक्सिडंटान मेळलो, कोणाक खून केलो, कोणाक चाकून मारलो, कोणाचेर अटॅक केला आनी कोण करता ते? एक भितरलो गोंयकार भाव आसा जाल्यार सांग. हे सगळे करतात ते भायले दिल्लीकार. आनी म्हणून आमी म्हणटा ही सरकार जाल्यार दिल्लीकारांची सरकार, गोंयची न्हू. तुमकां जर इतले गोंयचे अस्मिताय आनी अस्तित्व राखून दिवपाचें आसा जाल्यार आतां खंय तरी हेंच्यांनी बदल हाडूंक जाय. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन स्ट्रिक्ट करपाची गरज आसा
आनी आमचे गोंयाक आतांच खंय तरी आमी सगळ्या एकठांय जावन वाचोवपाची गरज आसा, नाल्यार कितें हेजे फुडें जातलें तें चिंतून सुद्दां भंय दिसता. ओके.